आमी आसा नानोर्डा बांबर हांगा नगरगांव पंचायती भितर आनी ही म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता ती म्हणजे निरंकाराची राय. ही फेमस आसा. ही ल्हानसो एक्चुली हो पीस ऑफ लँड पूण इतलो प्रोटेक्टेड दवरला हांगा. ही हांगा झाडां आसा ती म्हाका दिसता पुरातन आसतली. इतली मोठी आनी इतली लांब झाडां की सुर्याचो प्रकाश सकयल पावना अशे तरेची हें वातावरण हांगा थंड वातावरण आसा. एक सुंदर अशी झर व्हांवता हांगा आनी 12 माही झर. आनी ह्या फॉरेस्टाक म्हणटात यू शेप फॉरेस्ट म्हणटात. आतां यू शेप फॉरेस्टाक नांव पडपाचें कारण म्हणजे हांगा एक हांगा चडशी जी एरिया आसा थंय यू शेपाची रूट्स वयर सरिल्ले आसा आनी हे युनीक फॉर्मेशन आमी केन्ना हाजे पयलीं केन्ना पळोवना. आमी फर्स्ट टायम अशे तरेची अशी यू शेपाची सगळी हें जाल्ली आसा रूट्स वयर आयिल्ले आसा. असो इंट्रस्टींग अशी प्लेस. एक सायडीच्यान एक बरी एक व्हाळ व्हांवता. इतलें थंड दिसता इतली सामकें रिफ्रेशींग दिसता हांगा येतकीर आमकां दिसलें. सो अशे तरेची सुंदर अशी प्लेस आमी आयज पळयली. सगळं लोक आमचे हेच पाणी व्हरता नानोडे आनी अख्खें पाणी हे तुमकां त्रास येना केन्ना? कांयच ना. थंड ना जाल्यार गरम ना. 12 महिने 12 महिने. माझ्या घरकरी हांगा 50 वर्सां उदक नाता हे थंड नाता. ती हांगा तुमी झाडां बी कापनात अशें कितें आसा? कापिनात कोण संडासा इतके लागीं असो येना. याच्या संडास न्हू भायर भितर कोण येना. तुमगे घरा नळ आसा? हय घरा नळ आसा. तरी सुद्दां हांगा तुमी उदक करपाक येता? उदक आमकां सगळ्या फिल्टर उदक कसले ना अशें ना. हें उदक तुमकां रुचीक लागता? रुचीक लागता आनी थंडी जायना न्हू. थंड पी तापोवचेली गरज ना न्हू. गरम करपाक तापयनासतना पितात? हय.